म्हणून बाब तुम्ही आता येऊन पळयला हांगा धड कोसळ्ळी तेजेर एक कितें फुडें एक्शन कितें जातलें काय जसं की धड जी आसा पळय ती आतां पळयल्यार स्पेशल केल्यार ही धड फिलिंगाचेर धड बांदिल्ली आसा आनी बांदतना सुद्दां इट इज नॉट ए कॉन्क्रीट वॉल ती रबल मेस्नरीची तात्पुरती अशी धड बांदिल्ली आसा ताका हायटूय खूब आसा आनी इतलो जर फिलिंगाचो लोड ते जोड न शिरल्या कारणान ती धड कोसळ्ळी आसा. आतां सुशांतान सांगले त्या प्रमाणे की आमच्यांनी ह्या प्रतिश्ठापनाचे जे कमिटी मेंबर आसात तेंच्यांनी आमकां एक प्रपोजल धाडचें आनी MPWD कडच्यान आमी करून दिवपाची आमी गवाय दिता आनी बऱ्या पैकी करून दितले वॉट रिक्वायरमेंट्स आसा ते तेंच्यांनी करतले. ओके. अशें व्हरपाचेंच न्ही कितें